धर्मीक थळांनी मुर्ती आनी क्रॉस मोडून शांतिकाय इबाडपाचे नीच यत्न करपी परत एक्टीव जाल्यात. सोमारा राती कुडतऱ्या रायतोळ्याक खुरीस फोडलो. काळकोण्यार कृष्ण मंदिरात नंदी आनी तुळशी वृंदावन फोडले. लोकांनी हे गजालींचो निषेध केलो. पुलिसांक कोणूच हाताक लागना हाचो लोकांक हुस्को. आमचो क्रॉस मोड तोडून आमकां खूब दूख जालें. आनी हें पळोवन आनी आमच्या गांवचे लोक आतां फुडें येयला आनी बरें मातशें तांकां सोदून काडूंक जाय कोण करता हें. आमचे चांदोर लगून क्रॉस तोडला, चांदोर आतां सेकेंड क्रॉस आनी थोडी एक्शन घेवन जाय दिसता न्ही आनी फुडें जाडूं. तेन्ना म्हाका सकाळीं एक फ्रेंडान फोन केलो अशें तांकां फोडला म्हण. आपूण मला मातसो कामार बिजी आहा तेन्ना आपूण मातसो वचून पळय. मागीर हांवें रोखडो पुलिशेक फोन मारलो, तुमकां फोन मारूं आपयलें. तेन्ना हें आतां कितें जालां, कंटिन्यू जालां. काल चांद्रा फोडलो, आज बाबा हांगा फोडलो आनी आतां बाबा म्हाका कोणें न्यूज दिला रायतोळ्या फोडला म्हण करून. पूण हें आतां सगळें हो जातीवाद करपाचो म्हणून आपूण प्लॅनींग आसा. पण आन्सर हो जर खुरी म्हणटा आसतना खुरी आमकां गांवच्या लोकांक सापडलो आमी तेजे हात पांय म्हणटाले. आनी दुसरें म्हणल्यार पुलिसांनी पयलीं हांगासर कसो दवरपा जाय. सगळें कितें जालां, चड फोर्स आसा ते मिनिस्टरां फाटल्यान लागला. तें सगळीं वाट लागता. हरशीं गोंयच्या मिनिस्टरांक कोण खायना हांगासर. जाता तितलें हांगा लोकांनी घर काल हांगा आखे घर बंगलो फोडलो. आनी जे चड बरें आसा सापडटा ते मेळना. आनी लोकांक निमाण आसता कायदो हातीन घेवचो पडटा अशी परिस्थिती जाल्ली आसा ते हांगासर. हाजेर म्हाका दिसता आमच्या पुलिसांनी एक्शन घेवचें. जेन्ना रातचें पेट्रोलिंग करता आसतना तांकां पळोवचें. आनी उदीक करून आमचे आमदार जे क्रिस्तांव आसात ताणें जे लोक शिकालचें उदीक करून आमचे क्रिस्तांव मोत्री आसा. म्हाका दिसता ते आयज पासून उठोक ना इतले आमचे गोंयान इतले कास घोळटात. जाल्यार हांव मागतां गोंयच्या मंत्र्या लागीं जे क्रिस्तांव आमदार आसात मंत्री आसात तांचे लागीं ना जाल्यार इतले बेगीन एक्शन घेवचें जाता जाल्यार. काळकोंड्यार कृष्ण मंदिरांत नंदी आनी तुळशी वृंदावन मोडले. हे कर्म कोणे तरी मुद्दाम पेटोवन घालूंक म्हूण केला हे लोकांकूय खबर. राती मध्यान कोणी म्हूण कोणाक आमकां खबर ना. सकाळी जेन्ना आमी उठले तेन्ना आमकां कळ्ळां की आमची नंदीची देवळांची नंदीची मुर्ती आनी तुळस दोनी मोडलेले आसा. आमकां कोण तें कांय कळोंक ना. पूण जें कोणी कितें केलां पळय न्हू तें बरें करूंक ना आनी अशें केन्ना करचें न्हू देवाच्या हितून. हेतून पुलिसांनी जाता तितकी स्ट्रॉंग एक्शन घेवची आनी कोणाक कोण आसा तेंकां धरून काडचें. फाटी तीन चार दिसांनी जें चल्लां हाजेर दिसून येता कोण कोण तरी म्हणजे मुद्दाम एक हेट्रेड स्प्रेड करपाक वा मिसअंडरस्टँडींग धर्मा भितर हें स्प्रेड करपाक मुद्दाम करतात. आनी हें अशें करप न्ही. कित्याक एक आमचो पीसफूल स्टेट जावन आसा. सगळे आमी कॅथलीक मुस्लीम हिंदू बराबर हें रावता आमी कॉम्युनल हार्मोनियम घेवन. आनी हें मुद्दाम चाडोवन घालपा खातीर हे कोण तरी एक गँग आसतले आनी तांकां सामकें कशे भाशेन तांकां धरून काडून तांकां तांचें स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाकच जाय. कित्याक हें वाडत वयतलें ना जाल्यार अननेसेसरी कॉम्युनल टेंशन स्प्रेड जातलें. सो हे कारणा लागून पुलिसान तांकां जाता तितले बेगीन रावंड अप करून हें बंद जावपाक जाय. DIG रुपिंदर कुमारान मडगांवां पुलिसांची मिटींग घेतली. इतली वर्सां एकलोय पुलिसांच्या हाताक लागलो ना. आतां खंय पुलीस तांकां धरतले. अभी जो रिसेंट ये डेसिक्रेशन ऑफ सिंबल्स का जो इशू हुआ है दो तीन दिन के अंदर, उसके लिए हमने थोड़ा स्ट्रेटजाइज किया है. थोड़ा आपस में डिस्कस किया है कि किस तरह से इसको हम टेक अप करें एंड हाउ टू कैच द कल्प्रिट्स एज सून एज पॉसिबल. जो इज नाइदर फेलियर ऑफ द पुलिस और ना ही पुलिस कम है. इंसिडेंट्स हुआ है एंड वी विल सी टू इट दैट इट इज स्टॉप एंड दिस पीपल आर कॉट. प्रुडेंटा खातीर सावे डायस.